Psalm chapter 18 verse 28. सरेस्परा तुमचो म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. Acts of Apostle chapter 12 verse 5 to 8. पेद्रू अशें बंदोबस्तार आसतना ताचे पासून पयसवेचे मागणे कळनासतना देवा उजीर सडत्ता आसले. हेरोदीन पेद्रूक लोकां उजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोग कारागरां मदीं न्हिदोन आसलो. दोन सांखळीन ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दरवट्या सरशी पारे राखण करनासले. अशें आसता एकाच ताणें ताच्या बगलेक सरेस्परसो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलेल्या त्या कुडान उजवाड फांकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापटलें आनी ताका जागोवन म्हळें, उठ बेगी उठ. तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांखळी निकलून पडल्यो. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो न्हिदना. ना इस्रायलाचो राखणो न्हिदना झेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.